भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. John chapter 12 verse 36 जुवां प्रमाणे शुभ वार्तान 22:12 आनी 6 उतार आमकां सकाळच्या वेळा ह्या शनिवाराच्या दिसा आशिर्वादाचे बेसांवाचे कृपेचे हे उतार अशें म्हणटात तर उजवाड तुमच्या सवे आणखी आसतना उजवाडाक सतमाना. उतार म्हणटा की तर उजवाड तुमच्या सवे आणखी आसतना उजवाडाक सतमाना. उजवाडाक सतमाना तवळ तुम्ही उजवाडाची भुरगीं जातल्यात. आमी उजवाडाची भुरगीं जावंक जाय. उजवाड कोण? जेजू. जेजू त्या जेजूक सत मानूंक जाय. नगी सोम्या कित्याक म्हज्या जिवितांत आयला हांवें चिंतन फ्रो जायते पटी कित्याक म्हाकाच एटॅक आयले. म्हज्या मगच्यान जायती सवालां आमच्या जिवितांत आसता जायती क्वेश्चन आमच्या जिवितांत आसा. तर क्वेश्चनाच्या बदला हांव कितलो उजवाडा लागीं आसा हांव कितलो उजवाडा थंय आसा कितलो उजवाडाचो मोकर्ते आसा. परतून आमकां जुवां प्रमाणे शुभ वार्तान 8:12 म्हणटा की जेजूस ह्या संवसाराचो उजवाड. जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड. म्हज्या मगच्यान परतून जुवां प्रमाणे शुभ वार्तान 9:5 म्हणटा हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड. हांव ह्या संवसारांत आसा सर हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. तर जेजू म्हणटा हांव आल्फा हांव ओमेगा हांव आरंभ हांव अंत हांव काल आसलो आज आसा आनी फाल्यां आसतलो. तुज्या शापाय शमाय जावं माय पाय या तांच्यानी आजो आजच्या टायमार त्या पुर्वजा जावन हांव आसलो आतां आसा मुखारी पिळगे पिळग्या पर्यंत आसतलो. त्या खातीर म्हज्या मगाच्यान देवाक सगळें कळीत आसा. उडास दवरया आमी. म्हजी आवय बापायची आवय कितें कोण कशें आज मुखली पिळगी कशें सगळें त्या सोम्याक कळीत आसा. आमी चड चिंतून ह्या सकाळची आमची तकली पाडून घेवची नाका. त्या खातीर म्हज्या मगाच्यान एगडी देवाक अर्घ दिया. देवाक अर्घ दिया. तुजी भुरगीं नात्रां कितें जातालीं तुजी माय पाय इवन डॅडी मम्मी आनी कोण पूर चिंतून आमी जांफळ कर्गाते आसा.
हे सकाळच्या वेळा तुका रसल्या देवाक अर्घा दी, तुका सांबाळच्या देवाक अर्घा दी, तुजो फुडार चलोवन व्हरच्या देवाक अर्घा दी, तू जिवितान मांडावळ हाडल्या त्या देवाक अर्घा दी, तुझे उणेपण पयस तुजो मोग केल्ल्या त्या देवाक अर्घा दी. बापा तुका ह्या सकाळच्या वेळा आमी अर्घा दिता आसतना तू विस्वासी दयाळ अरे हे घडी आमकां राखून आसाय, सांबाळून आसाय. अर्घा तुका सर्गीच्या बापा. मगाच्या न्हू जांफरो आमच्या एका घरान एका रुमान काळोख आसा. इतलो काळोख आसा कांयच दिसना. काळोख खंयतून आयलो म्हणून काळोखाक मारूंक गेल्यार काळोख वेता गे, काळोखाक शिराप गेला काळोख वेता गे, काळोखाक धांवडोंक चिंतला काळोख वेता गे. ना, काळोख वसायचे जाल्यार तुवें कॅन्डल त्या रुमान पेटयची, तेन्ना तो काळोख पयस वता, उजवाड त्या सुवातेर फांगता. म्हज्या मोगाचें न्हू, हें आमकां कळीतच आसा. जेन्ना उजवाड खंय आसा थंय काळोख रावोंक साध्य ना. त्या खातीर उजवाड जावन जेजू ह्या संवसारांत आयला, तर म्हजी आनी तुजी जिवीत त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत आमकां भोव अपुरबायेन जॉन चॅप्टर 9:5 म्हणटा, हांव ह्या संवसारांत आसा सर, हांव ह्या संवसाराचो उजवाड, हांव ह्या संवसारांत आसा सर, हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. म्हळ्यार तूं उजवाडांत थंय रावचें, म्हळ्यार म्हजे थंय राव, म्हजे थंय राव. ह्या तरणाट्यान 23 वर्सां 23 वर्साच्या तरणाट्यान आपूर बायशे एक टेस्टमनी ताणें दिल्ली. आनी ती टेस्टमनी अशें म्हणा लागलो की ब्रदर हांव एक क्रिस्ती भुरगो, हांव म्हज्या ल्हानपणांत मम्मीन मिसांव सांगतालो, मिसांव येतालो, 10वी पर्यंत मागण्यांत आसलो, 10वी पर्यंत भक्तीपणान जिवीत जियेलो. जेन्ना कॉलेजचे पावंडे चडल्या तक्षण हांवें मागणी, मीस, आराधन, देवबिरांत सोड सोडली. कळीत ना सगळे एकच, कित्याक सगळे कॉमन पाता करिना ती, सगळो संवसार जियेले हांवें जीव कितें, म्हाका एकच टायम आसतो, एन्जॉय कसो एक टायम. फाल्यां म्हाका पिवंक मेळटा गी, इवन जांफरो थोडे दीस कितें जाल्यार म्हाका पिवंक मेळटा गी, गम्मत करूंक मेळटा गी, डिस्को वचूंक मेळटा गी, ड्रग्स पिवंक मेळटा गी, इवन चेडवां सांगता भोवंक मेळटा गी. जे कितें आसा आतां करीचें, कित्याक म्हजी तरणाट प्राय आनी एन्जॉय केलें, गम्मतेर जियेलो. काळोख मणस म्हाका कळीत ना, देंवसर कोण मणस म्हाका कळीत ना, कित्याक हांव जिवीत एक गम्मत जिवीत तातूंत हांव कम्फर्टेबल आसलो. आनी परगांवांत हांव बऱ्या रितीन आसलो, शिकतालो, काम करतलो, एन्जॉयमेंट तो मग्न जावन आसलो. एक दीस हांव सकाळी ब्रश करून वता आसतना म्हज्या उश्टे भायर काडटा आसतना रगत येवंक सुरू जालें. कितें म्हण कळोंक ना जाल्यार रगत कंटिन्यू त्या दीस आसलें. दुसरें सेम, तिसरें सेम. हांव देदस पयस जालो, सगळे हात पांय कांपोवंक सुरू जाले. आनी म्हज्या इश्टा कडेन सांगलें अशें अशें म्हण. इश्ट म्हणूंक लागलो की जांफरो तूं कंडपडे गुटखा खाताले, जांफरो एक वायट जिवीतून जिवन आसलें, जांफरो देव तुका परतून आपयते आसा. सगळे म्हजे हात पांय कांपोवंक सुरू जाले. कितें मम्मीक आनी डॅडी फोन केले, हांव अशें अशें कितें कश्टांत सांपडला. ताणें क्विकली म्हाका आपयलें आनी ट्रिटमेंटाक म्हाका मणिपाल व्हेलें. मणिपाल व्हरता आसतना थंय डॉक्टर म्हणलें की थ्रोट कॅन्सर 2nd स्टेज. म्हजी सपनां, म्हजी आशा, हांवें कितें करचें म्हूण चिंतलें, जितलें गम्मत केलें आणकी करूंक आसलें म्हाका, सगळें प्रिपरेशन करनासलो हांव, सगळें वेस्ट जालें. दोळ्यांत ती दुकां गळोवंक लागली, म्हज्या आवक मोटिवेट जालें. आतां हांवें कितें करचें? हा सगळे तरणाटे गम्मतेर आसात, हांव एकलो सांपडाला, हांव एकलो कश्टला. त्या दीस रडलो रडलो रडलो. लास्ट म्हाका एकच कळलें की एकल्या द्वारे म्हाका सुटका लावंक साध्य आसा. त्याच एकल्याक हांवें सोड सोडल्या म्हज्या जिवितांत, तो जावन आसा जेजू, तो जावन आसा जेजू. हांवें जेजूक सोडलें, जेजूतान पयस केलो, काळोखाच्या कामान मग्न जालो, काळोखांत थंय एक जावन रावलो, काळोख म्हजें जिवीत जालें. आनी हांवें निर्धार केलो एक कुमसार जाता. डॉक्टराक सांगलें की कित्याक म्हळ्यार 2nd स्टेज कॅन्सर, हांव तरणाटो, म्हाका पयले एक रिट्रीट करूंक जाय,
म्हाका एक हप्तो टायम जाय. डॉक्टर म्हणलो ना, एक हप्तो तुवें टायम घेतलो म्हणजे तुवें कॅन्सर विसरता आनी सगळें तुका उलोवंक जावचें ना, खावंक जावचें ना, कित्याक तुजी स्टेज एंड जाताली. डॉक्टराक उतरनाटो म्हणलो कितेंय जावं आवय बापायक म्हणालो हांव मोरोंक येता आसा पयलें म्हजें जिवीत हांवें बदलीचें. डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा त्या रितीर गेलो. एक हप्तो सुम्या लागीं बसलो, पश्चाताप करी लागलो. बरो कुमसास जालो. जेजुले सुम्या तुका हांवें सोडला आनी काळो कात हांव एक जावन रावलो. म्हजी काकूत रिट्रीट ताका भरवसो धैर्य मेळ्ळें. परतून ट्रिटमेंटाक मणिपाल गेलो. डॉक्टर म्हणालो तुजी सेकंड स्टेज कॅन्सर तशीच आसा. परतून आमी सगळें ट्रिटमेंट चालू करया, ऑपरेशन करया. हो तरणाटो म्हणालो डॉक्टरान जायती संकेत दिल्ले, इवन ऑपरेशनाक ताळो येना आनी कितें जायते म्हणलें. ब्रदर सगळे ट्रिटमेंट 6 म्हयन्या भितर जाले. परतून म्हजो ताळो येयलो. जेजू म्हजी पिडा बरी केली. सगळे समस्या तावन जेजू म्हाका सुटकाला पयली. म्हाका कॅन्सर दिल्ल्या त्या सुम्याक हांव काळजांत अर्घा दिता. आनी हो तरणाटो म्हणालो की मरता पर्यंत म्हज्या सुम्या थंय उसवाडा थंय हांव एक जावन रावता. त्या खातीर एक घडी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू सांत पाऊल आमकां म्हणटा की भोव आपुरबायन 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 पळय. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 म्हजी झूज हांवें बऱ्या रितीन झुजला, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव बऱ्या रितीन धांवला, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. हो तरणाटो म्हणा लागलो की ह्या 7 म्हयन्यांत हांव हर एक दीस सुम्या एक जावन रावलो. कित्याक हर एक पातका सांगले हांवें जैत वेलें. जेजू म्हज्या आदाराक रावलो, जेजू म्हजे थंय रावलो. हांव उसवाडा एक जावन रावलो. सांपवलो जिवीत पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. साऊल आसल्या त्याच सावलाक जेजून पावल केलो. रात दीस सुम्याच्या राजांत ताणें काम केलें. मोगाचे न्हू आमी ह्या संवसारांत जायते कमयता, जायते जोड दवरला. कितली आत्मीक देणी आमी जोड दवरला. कितल्या लोकांच्या जिविताक कितें म्हण बरेपण केला. कोणाक म्हण एकल्याक आमी जेजूक दिला आगी. कोणाची दोळां ते दुकां हांवें पुसून काडला आगी. कोणी कश्ट जाता तेचे लागीं वचून ताका बुजयला आगी. कोणाच्या आदाराक हांव पावला आगी. हो तरणाटान दिल्ली टेस्टिमनी अशी आसली की ह्या 7 म्हयन्यांत ब्रदर हांव थोड्या पिडेस्ताक म्हणलो हॉस्पिटलांत. हांव कॅन्सर पेशंट हांव तरणाटो जावन थोड्या पिडेस्तां मेळ्ळो. आनी कितें पडटा एक हप्ता रितीरेन हांवें मागण्याच्या स्पिरितान भरलो तस भावार्थ दुसऱ्याक हांवें दिलो. हेरां खातीर मागूंक सुरू केलें. हे 7 म्हयने एक मागण्याचे प्राचिताचे देवविनंती जिवीत जियेल्या कारणा खातीर त्याच सुम्यान संपूर्ण ह्या पिडेतावन म्हाका सुटका लाभयली. आज सांत पावला जिवितांत आमकां म्हणटा की एकच उतार भोव आपुरबायेचे. हे उतार हांवें आनी तुवें सांगूंक सुकोंक जाय. मुखल्या दिसांनी 2 तिमोथीच्या पत्रांत 4:7 म्हजी झूज हांवें बऱ्या रितीन झुजला. म्हजी झूज हांवें बऱ्या रितीन झुजला. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आज म्हज्या मोगाचे न्हू म्हजो आनी तुजो भावार्थ वो आपुरबायन आमी सांबाळूंक जाय. आनी म्हज्या आनी तुज्या तोंडांतल्यान ते उतार येवंक फावो. म्हजी धांव हांव बऱ्या रितीन धांवला. हांव न्हय गी पातकाच्या वाटेर न्हय गी पितीसपणाच्या वाटेर न्हय गी आनी खंयच्या संवसारी ग्रेस्कायच्या वाटेर न्हय. सुम्या तुज्या सांगाता म्हजी धांव हांव बऱ्या रितीन धांवला. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू हे गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. तुझे विणे ना शांती ना भरवसो. जेजू तू
मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू आज्ञाचो कुवा सोडवणेचो जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू आज्ञाचो कुवा सोडवणेचो पातकीरसने तू चलयताय तूच म्हजो राजा जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय पातकीरसने तू चलयताय तूच म्हजो राजा कृपाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू आज्ञाचो कुवा सोडवणेचो जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू आज्ञाचो कुवा सोडवणेचो कुवा सोडवणेचो. पयली टेस्टिमनी शिरवात हावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर हांव म्हजी साक्ष दितां. म्हजो भुरगो 2 वर्सां आसतना ताका स्टॅमरींग सुरू जाल्लें. तो कितें उलयता म्हणून आमकां कोणाकी समजनातलें. आमी साबार दाक्तेरांक दाखयलें. ताच्या गोमट्याचें स्कॅनिंग काडलें पूण कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून दाक्तेरांनी सांगलें. आनी हांव सदां न्हीत 3 वरांच्या मागण्यांत साक्रामेंताच्या विशेश आराधना वेळार जेजू कडेन म्हज्या पुता खातीर मागतलें. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच भावार्थान आनी भरवशान मागूनच आसलें. इल्ल्या दिसांनी आमी दुसरे दाक्तेरा लागीं गेलीं आनी ताणें म्हणलें ताका स्पीच थेरपी दिजे म्हणून. 1 वर्स आमी ताका स्पीच थेरपींत ट्रेनिंग केलें आनी हांव ताका थंयसर आपोवन व्हरून गेली. आतां तो मस्त बरो आसा आनी बरें सुडाळ उलोवंक शकता. इतलें व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता. दुसरी टेस्टिमनी वनिता ओलिवेरा म्हणली भयण उडपी थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका फायब्रॉयडचे प्रॉब्लेम आसले. युट्रसांत म्हाका इन्फेक्शन जावन पोटांत दूख आसली आनी हांव गव्हर्मेंट आस्पत्रेक गेल्ली आनी ताणें म्हजें कंडिशन पळोवन म्हाका एडमीट केलें. उपरांत स्कॅनिंग केल्लें आनी तांतू कळ्ळें की फायब्रॉयडाचे प्रॉब्लेम आसा म्हणून. कॅन्सर चान्सीस आसूंक पुरो आनी बायोप्सी करूंक सांगलें. आनी ह्या वेळार बायोप्सीक वेल्ल्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर सदांच मागून आसली. आनी ताच्या उपरांत सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येयलो आनी म्हजें ऑपरेशनय सगळें सक्सेसफूल जालें. देवान म्हाका आज पेकोवणी लाभयल्या. येदे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता. 5 बसोवणी आमी उसारया. 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखतात ती तुझे विश्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यान तूं सर्वेस्पराक सांडून घालिनाय. Psalm chapter 16 verse 2. सर्वेस्पराक हांव सांगता तूंच म्हजो सोमी. तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण. सर्वेस्पराचे उतर उज्यान पारकिला.
ताचे ते आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक ढाल. Psalm chapter 62 verse 2. तोच म्हजे खडप, म्हजे तारण, म्हजे खोटे, देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10. जी वाईट असो द्वेष करतात, तांचो सर्वेस्पर मोग करता. आपल्या भक्तांचो तो जीव सांभाळता आणि नश्टांच्या हातांतले तांकां निवारता. पहिली टेस्टिमनी. एकली बहीण तिच्या जिणयेंत देवान केल्ल्या उपकारां खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. आमच्या फॅक्टरीच्या मनशाक कोरोना जावन तो वेंटिलेटरार आशिल्लो. ह्या टायमार डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच वाचून आशिल्ली. आनी ह्या वेळार तो संपूर्ण बरो जाला आनी देवान ताका पेकोवणी लाभयल्या. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. आमचो पासपोर्ट रिन्यू जावंक साबार आडखळ्यो आशिल्ल्यो आनी देवाच्या दयेन आनी मागणेच्या बळान तें आतां संपूर्ण जाला आनी आमचो पासपोर्ट रिन्यू जाला. तिसरी साक्ष म्हज्या पुताक कॅनडांत ताचे PR म्हणजे परमनंट रेसिडेंस कार्ड जाल्ल्या खातीर आनी ताका बरें काम फावो जाल्ल्या खातीर आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता. हे सगळे उपकार देवान आमकां फावो केल्यात. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार दिंबयेर पडोवन आमी मागल्या आनी आमकां मागलें सर्व देवान फावो केलां. देवाक जावं अर्गां. दुसरी टेस्टिमनी. एकली भयण गोंयांत थावन आपल्या भावाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, ताच्या ऑफिसांत एकलो चलो ताका मेंटली टॉर्चर आनी अब्यूज करनाशिल्लो. तशें जावन ताका कामाक वचूंक मोनस नासलें आनी तो एंग्जायटी आनी डिप्रेशनाक गेल्लो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच म्हज्या भावा पसत हांव मागून आशिल्लीं. आतां तो चलो ताच्या कडेन बऱ्यान वर्तन करता आनी येदोळ म्हणसर कसलेंच आडखळ ताच्या जिवितांत येवंक ना. देवान ह्या चल्याचें मोन बदल्ल्याक आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता आनी आमचे पसत मागल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. एगडी आमच्या दोळ्यांक थांबया. हे सकाळच्या माग्या तुजी आनी म्हजी धांव सकाळी उठोवन सांज पर्यंत कामां थंय आमची धांवगी न्हय गी. कितले केला रे पावना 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 तांतूस हांव धांवन आसा गी. आज तुका आनी म्हाका जीव दिल्ल्या जीव दाताराचे सांगता हांव धांवला गी. ताचे महिमे थंय एक जावन आसा गी. एकडी चिंतून पळोवया म्हजो वावर कसलो जावन आसा. एकल्याक म्हणे जेजू दिवं हांव सकला गी. एकडी माग्या मोगाळा बापा आज आमी समर्पित हांव ICUंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या चिंतन आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या कश्टांत आसल्या दुखा गळोवच्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर बापा. आमच्याले जायते लोकांनी माग म्हणला हे जण एकल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्तान तूं नितळ कर. कोण 2nd स्टेज 3rd स्टेज आज कॅन्सर वळवळतात. लास्ट स्टेजच्या कॅन्सर म्हणल्यार पिडेन वळवळटात. ह्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर बापा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तच्या नांवान तांकां सुटका आनी सडवळ प्राप्त जावं दी बापा. ह्या दिसांनी इस्काल सुरू जावन आसा. ह्या सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्या आशिर्वादीत कर. आमच्या तरणाट्याचो फुडार नंदनाचो जावं दी. सगळ्या वायट तो निवार म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. मोगाशनो फाल्यां दनपारां 3 ते 4 विशेष रितीन कुटुंबादारा खातीर मागणी. घरांत आसली ह्या दिसांनी सगळीं कुटुंबादारां भाग घेया आनी प्रत्येक तरां माग्या कुटुंबान जेजू समाधान दिवं दी. कुटुंबान जेजू बेसावानी आमच्या कुटुंबान जेजू बेसावानी भरूं दी. हर एक कुटुंबां आशिर्वादाची जावं दी. त्या खातीर फाल्यां सुखान आसतना जण एकली 3 ते 4 आराधना भाग घेया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. जुनाची 9 तारीख म्हणजे फाल्यां 3 ते 4 वरांचेर YouTube लायव्ह मागणे सर्व कुटुंबां खातीर आसतलें. तुमच्या सर्व कौटुंबीक गरजां खातीर आमी विशेष रितीन पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार मागतले. हांव व्हडा संख्येन भाग घेया आनी देवाची दैवीक आशिर्वादां आमी जोण घेवया. तशेंच जूनच्या 12 तारखेर म्हणजे बुधवारा दिसा
3 ते 4 वरांचे पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन सर्व युवजनां खातीर आनी भुरग्यां खातीर आसतलें. व्हड्या संख्यान तुमी युवजनां आनी भुरगीं भाग घेया आनी साक्रामेंतांतल्या जेजू कडेन आमी खालतेपणी मागया. तशेंच आमची रेसिडेन्शियल रिट्रीट जूनाच्या 28, 29, 30 3 दिसांची आसतली. इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट ही आसतली. विनायालया महाकाळी केव्स अंधेरी 3 दिसांची ही पेकोवणेची रितीर आसतली. थोडींच नांवां उरल्यांत दया करून हांगासर दिल्ल्या फोन नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी तुमची नांवां दाखल करा. देव आमकां सर्वांक आशिर्वादांनी कुरपेनी आनी बऱ्या भलायकीन बरोवन दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पयली टेस्टिमनी. एकली बहीण देवान केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर अर्गां दिवन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका वर्टिगो जावन मस्त तकली गोळ येतली आनी मार्च 9 तारीखेर दनपाराच्या साक्रामेंताच्या आराधना वेळार तांणी सांगलें, तुमकां खंय पिडा आसल्यार साक्रामेंतांत असल्या जेजूक पळोवन मागा. आनी हांवें भक्तीपणान साक्रामेंतांतल्या जेजूचेर म्हजी नदर लायली आनी हांवें मागलें. अशें मागता आसतना म्हजी तकली गोळ कंप्लीट गूण जाल्या आनी देवान म्हाका पेकोवणी लाभयल्या. येदे व्हडलो उपकार देवान म्हाका केल्ल्या खातीर हांव ताका काळजांत थावन अर्गां दितां. दुसरी टेस्टिमनी. एकली भयण उडपी थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें काजार जावन 6 वर्सां उपरांत हांव कन्सीव जाली. म्हजी डिलिव्हरी कितेंच कॉम्प्लिकेशन नासतना जावचे खातीर आनी बऱ्या भलायके खातीर देवा कडेन हांवें मागलें आनी तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आसलें. आनी आतां म्हजी डिलिव्हरी लास्ट डिसेंबरांत कितेंच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या भलायकेन जाल्या आनी देवान म्हाका एक सोबीत चरक्या भुरग्याचें देणें फावो केलां. येदे व्हड उपकार देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. तिसरी टेस्टिमनी. एकली भयण गोंयांत थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या कजिनाचे धुवेक दोळ्यांचे प्रॉब्लेम आसले आनी ताका वाचोवंक कठीण कश्ट जातले आनी तकली फोडाफोड येतली. ताका ताच्या मोतीक समाधानच नातलें. ताका तें सोसूंक जायनातलें. आनी ह्या आकांतांच्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आसलें. देवाच्या उतराचेर भावार्थ आनी भरवसो दवरल्यान देवान सगळें जें कितें जाय तें फावो केलां. आतां तें चेडूं बरें आसा आनी ताका वाचूंक जाता. ताका कितेंच स्ट्रेस जायना आनी देवान येदी व्हडली पेकोवणी ताका लाभयल्ल्या खातीर आमी देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता आनी तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. चवथी टेस्टिमनी. मौली कुटिन्नो म्हणली भयण कारकोळ थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. फाटल्या 5-6 वर्सां थावन डायबिटीसा वरवीं म्हज्या दोळ्यांची दिश्ट उणी जाल्ली. साबार लेजर ट्रिटमेंट आनी सर्जरी केली जाल्यारय बरेंपण नातलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आसलें. 10 दिसां उपरांत फॉलोअप कर जाल्ल्या उपरांत लेजर ट्रिटमेंट करीचे म्हळें आनी आतां म्हजी दिश्ट उणी जावन आयल्या. येदे व्हडले उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा.